विश्वास मोगूत जाता तुझे कुटुंब काय जाता बाबात विश्वास मोगूत जाता बाबा आमचो तूं मोगोताय आमचे मोदेचे चूक धाडटाय हो मोग ओळखून तीन वाजता तूं आपले जिवीत तुका वेगून तुझे कुटुंब काय जाता बाबात विश्वास मोगूत जाता तुझे कुटुंब काय जाता बाबात विश्वास मोगूत जाता Good morning, my dear good people. गुड मॉर्निंग फादर देव बरो दीस दिव तुमका. देव कृपा तर आयज आमी तुझे कुटुंब मुखार येता. आमी एक कुटुंब म्हूण एका मनाची एका काळजाची जावंक म्हूण आयज खेरीत भाशेन सेंट अँथनी समुदाय सेंट अँथनीचे कॉपेलाचे लोक खांडेपार ही आपली परोवप करता. तशेंच आमी सगळे भाग्यवंत अँथनीची परोवप करूंक आयल्या. तर आमी आमचे हात जोडुया, डोळे बंद करुया. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवास तेची वांकडी करुया. कितलो बरो देव आमचो आमचो तो मोग करता, आमकां तेच्या मोगान दवरता. होच मोग आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता. होच मोगाक जेजूक आमी घेता उंड्याच्या आनी सोऱ्याच्या रुपान. जेजूची मांस आनी कूड आमी घेता. आनी होच मोग देवाचें बरेपण भाग्यवंत संत आंतोनीन अनुभवलो. तेचे मोगाची पुरगोटणी ताणें केलें आनी जेजू खातीर तो मेलो आनी एक भाग्यवंत जालो. आयज तशीच पवित्र सभा निश्कलंक आंकवार मरेच्या काळजाची परोवप करता, उगडास करता. वी सेलिब्रेट द इमॅक्युलेट हार्ट ऑफ मदर मेरी. काल आमी जेजूच्या पवित्र काळजाचे फेस्त केला. आयज सायबिनबाचे निश्कलंक काळजाचेर आमी नदर घालुया. तर आमची कालीज बरीच जावं. तर ह्या पवित्र मिसाची बलिदानांत आमी आमच्या खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर मागुया. तशेंच ह्या समुदायाच्या लोकां खातीर मागुया. तशेंच आमची सगळीं सोयरी दायरी एज फ्रेंड्स वेल विशर्स बेनिफॅक्टर्स कम्युनिटीज वावरा खातीर मागुया. ज्या ज्या लोकांनी आमकां मागणी करूंक सांगतात आमी तांचो उगडास करता. जे दुकान पिडेन त्रासान कश्टांत हॉस्पिटलांत आसा तेंचे खातीर मागुया. आयज ज्यांचो बर्थडेज आनी एनिवर्सरीज आसा आमी तेंचो उगडास करता. आमच्या भुरग्याक देव आपोवन येवंक वोकेशन फावस जावं. तशेंच मिडल इस्ट वाटेर बेगीनच्या बेगीन शांती समाधान जावं आनी सगळे मेलेल्यो आत्म्या खातीर मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोमे आसूं आणि तुमच्या आत्म्याचो बी आसूं. आयचो विशय भाग्योत आतोनेचे मजतीन बोरवशान वाडोवन जेजूचे एकचारांत रावुया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, भाग्योत आतोन जावन आसा पात्रोन आमच्या कॉपेलाचो, जो दुकान त्रासांत आमची राखण करता. आयज आमी भाग्योत आतोनेची उपकार आठोवन व्हडा कुशालकायेन आमची परोब समोरपता. 13 दीस आमची ओत्मीक जिवीत वाडोवंक जायते यादनीक भाव वावुरल्यात. आयज आमी भाग्योत आतोनीची परोब समोरपतना विशय घेतला तो जावन आसा भाग्योत आतोनीचे मजतीन बोरवशान वाडोवन जेजूच्या एकचारांत रावुया. बोरवोसो एक ल्हान उतर पूण एक बोलादीक आनी उत्तेजन दिवपी उतर. कारण जिवितांतलीं वादोळां मनशाचेर मारतात तेन्ना मनीस सांडटा आनी आपल्या जिवितान कोण तरी आपणाक सांगात दितलो आपल्याक ह्या वादोळांतलो भायर सरोंक वाट दाखोवंक म्हूण आशेवन रावता. ह्या संदर्भान बोरवोसो जाता आमचो सांगाती भाग्योत आतोन बोरवोशान जेजूच्या एकचारांत रावोन जियेलो.
जेजूच्या एकचारांत रावोन बागेंत आतोनीन संवसारांत सोबार ओत्सोऱ्या मिलाग्री केल्यो. जेजूची वाटेर जायत्यो आडकोळी आयिल्ल्यो, पूण तो जेजूच्या एकचारांत रावलो. जेजू आमचो सोरवोंडार आपल्या एकचारांत रावलोल्या जेजू केदींच सोडिना. ह्या स्वताचेर बागेंत आतोनी पोरी तीर बावात दवरुया. आयज आमी बागेंत आतोनीची परब संबरोबताना मिसाची भेट भेटूंक आयलोल्या रेव्हरंड फादर फ्रांसीस रुजारियो आनी आमचो कोपेलांव रेव्हरंड फादर हेमंत केस हाका माये मोगाचो येवकार दिवंक मिसा बलिदानांत फावो ते पोरी वांटो घेवया. तपरीच्या भाव भयणींनी सुरवातीची उतरां आमी आयकल्या आनी पळयता कसो म्हूण भाग्यवंत आंतोन तोच जेजूच्या पाटयेवन रावलो. जेजूचो खरो पाटलावदार तोच जालो आनी आमकां तूं आपयता जेजूचे खरी पाटलावदार जावं, जेजूचो पाटलाव करूंक आनी म्हूण आमी बरी क्रिस्तांव जावं आनी म्हूण ह्या पवित्र मिसाची बलिदानांत बरी करून वांटो घेवचे खातीर आमच्या काळजा बोनाची तयारी करुया. जायते फावटी जेजूचो खरे पाटलावदार आमी जावंक ना, तर आमच्या सगळ्या पातकांचो उगडास करून दूख धरून जेजू लागीं बोगसोने मागुया आनी भाग्यवंत संतान तुजी विनोती आमच्या जिविता खातीर मागुया. आमी सगळे बराबर म्हणुया. सोर्पोद्वेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासच्या जिविताक पावून आमेन. सोम्या काकलूत उठको सोम्या काकलूत क्रिस्ता काकलूत उठको क्रिस्ता काकलूत सोम्या काकलूत उठको सोम्या काकलूत Moima Deva Utsorgi Ani Shanti Orya Monacha Moncha Salsari Sorveswara Deva Sorgi Charaya Sorvodrida Deva Baba Amindukha Vakanta Amintuji Stuti Kota Amindukha Namaskar Kota Amindukha Moimadita Tuja Dor Voivova Paso Amindukha Dinvasta Somia Ecclesioli Puta Jesu Christa Somia Deva Deva Cishili Bapa Ciao Puta Tu Saraci Pakatai Ahamci Kaklutko Tu
पापाचे मोहिमे जेजू Krista eklos tu povin eklos tu somi eklos tu pogorto प्रार्थूया. आपापली मागणी आपापली इंतजाम देवा बापा मुखार हाडात. Kindly bring all your prayers and petitions before the loving Lord and God. सोर पदवीधर आणि सासचे देवा, तुवें तुझे पोरचे पादवचो भाग्यवंत आंतोन खोऱ्या भावात असो हुशार प्रसंगदार आणि गोरजे आकांता थीर आस्करी जावन दिलोय. ताच्या आदारान क्रिस्ती जिविताची शिकवण पाळून सगळ्या आमच्या आडकुलांनी तूं आमच्या आदराक येताय म्हूण आमकां बोगोशे कर. आमच्या सुमे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सुबे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेत आनी राजवत चलयताय सासचे सास Amen. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला गरीबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस आनी ताचे जोडटेचो दीस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुजवण दिवंक आनी गोबरा सुवातेर एक माळ, खोती दुखीच्या आवरणा सुवातेर खुशालकायेचें तेल आनी दुखी विलापा सुवातेर वाकाणणेचो शेळो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे वडफकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकाणटले हांव. She
विश्वासों सदा सर्वदा सांभाळटलो. आमचो जबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा सदांकाळ तुझो मोग कांतोल्या. दावीद म्हजो सेवक म्हाका मेलो आनी म्हज्या पवित्रेलां हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदांच ताका राखतलो आनी म्हजो पावलो ताका गोड करतलो. आमचो जबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा सदांकाळ तुझो मोग कांतोल्या. म्हजे विश्वासीपण आनी म्हजो मोग ताका सांबाळटली आनी म्हज्या नांवान तो जैतिवो जायत वेतलो. तो म्हाका म्हणटलो तूं म्हजो बाप म्हजो देव आनी म्हज्या तारुणाचें खोडो. आमचो जबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा सदांकाळ तुझो मोग कांतोल्या. बागेऊन पावलून कोरीतकारांक बरयलेलें पयलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान परगोडचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगोड करिना जाल्यार म्हज्या कोटा. म्हजें खोशेन हें काम हांव कोत्ता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे खोशे विणे हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा. शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते हक्क सोडून हांव ते फुकट परगोडटां. तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्तां बरोबर हांवूय असोक्त जालो. थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोड जालो. शुभ वर्तमानाक म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव कोत्तां. सर्वेस्पराचें उतर हें देवाचे वडकार. शुभ वर्तमानाक सगलीं उबी रावुया. Alleluia, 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 alleluia. वचात आनी सगल्या देशांतल्या लोकांक शिकोयात आनी सदांकाळ संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसा म्हणटा सोमी. Alleluia, alleluia,
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आणि तुमच्या आत्म्याचोवे आसो. लुका प्रमाणे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. सोम्यान अनेक भ्यास्तार जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी ते स्वाते तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या धोन्या लागीं आपले लवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लांडग्या मोदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय धरात. बोक्षे ओबोती ओ वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच वळखी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरसात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तेंचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावन तेंगेर आसा तें खायात आनी पियात तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घोराघोरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोकरांत भितर सरसात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसतीत त्या वायटकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. सोम्याचें शुभ वर्तमान. वाखाणे तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या भावा आनी भयणीनो, क्रिस्तांव आमी. कोण तुमी म्हणात? सगळे क्रिस्तांव. क्रिस्तांव आमी. क्रिस्तांव आमी म्हणटा आसतना there is a quality of a Christian, not the quantity. Quality of a Christian. And what are the three qualities एका क्रिस्तांवाक जाय? 3 गुण क्रिस्तांवामध्ये आसूंक जाय. कसलो तो गुण? कसलो तो गुण? व्हेरी गुड. तो पाद्री जावचो आहलो एक्चुअली. प्रिय भाव भयणीनो, 1 कोरिंथियन्स 13:13 म्हणात. भायर आसा त्यांनी म्हणचे. ओके, सगळ्यांनी म्हणात. 1 कोरिंथियन्स सगळे ओडल्यान 1 Corinthians 13:13. ते मेरा 1 कोरिंथियन्स 13:13. 3 गुण तो जाणचा भावात बोरवांचो आनी मोग आनी चड करून मोग. कितें ते? भावात बोरवांचो आनी मोग. आमचो भावात आसा की ना? आसा की ना? कितलो भावात आसा, कितलो बोरवांचो आसा आनी कितलो मोग. तो प्रिय भाव भयणीनो, आमी ह्या वर्सान एक विशयाचेर नियाळ केले. हांव कसलो विशय? रोमन्स 5:5 म्हणात. Romans 5:5. बोरवांचो आमकां फोटो येना. बोरवांचो आमकां फोटो येना. एक वर्स, आख्खो वर्स म्हणजे आयताराच्या आयतारा दीस हो विशय. बोरवांचो बोरवांचो बोरवांचो. कितें ते? होप होप होप. आसा बोरवांचो आमचो की आमी होपलेस जाले? एक म्हणल्यार होप आनी दुसरें म्हणल्यार होपलेस. एक म्हणल्यार फेथ आनी दुसरें म्हणल्यार फेथलेस. एक म्हणल्यार लव, लवलेस. तोपरीचे भाव भयणीनो, म्हूण ताका लागून जायते फावटी आमी सगळे विशय ह्या आख्खे 13 दीस तुमी एक विशय काडल्यात की ना? खंयचो विशय तुमकां उगडास आसा? सगळ्या फादरांनी येवन तुमकां सांगले तर प्रिय भाव भयणीनो, कितें करात? बोरवांचो दवरात, मोगांत रावात, एकामेकाचो मोग करात. जालें. 13 दीस
संपले आनी आतां तुमी रावता फेस्ताचे मीस जाल्या उपरांत इल्लोसो ना चड आयज काल सगळें चड आसता तर तुमच्या भाव भयणी आमी उगडास करूंक जाय न्ही आमी आयकता आनी विसरता वी लिसन बट वी डोंट ओबे मग जेजू कितें सांगता जेंका कान आसा तेणी आयकचे परतून परतून जेजूची उतरां दोज हॅव इयर्स लेट देम हियर कुणा लागीं कान ना कोण थँक गॉड कोणी हात वयर करूंक ना तर आमी आयकूंक जाय आनी आमकां पालूंक जाय बेश्टे आयकूं नाका पण आपल्या जिवितांच्या वेव्हारांत आपल्या उतरांत कोरल्यांत ते घाल बेश्टे आयकूं नाका तर कितें जाता आमचें जिवीत चलती का नाम गाडी बढती का नाम दाडी आमचें जिवीत चलता आमी क्रिस्तांव पण खरे क्रिस्तांव आमी आसाव की ना त्या कारणाक लागून जायते नविना जाता कित्याक लागून नविना वाय नविनाचे कित्याक एक विशय घेवन सुंदर सोबीत उत्तर एक विशय घेवन आमी नियाळता आनी बरे पाद्रीक सोदून पळय सोदून हाडटा हाका हाडुया ताका हाडुया तर नॉर्थ एंड साउथ ईस्ट आनी वेस्ट पाद्री येवन गेले की ना हा बरो सर मातशें न्हिदले आसतले तुमी तर कित्याक आमी आपयता वाय आनी कोण तरी सांगता रे फादर त्याचो सर्म आयकून जालें ओके आतां फादर फ्रांसिसाक पळोवन 2-3 जण ऑटोमॅटिकली दे फॉल स्लीप न्हिदू नाका कित्याक फादराक पळोवन ती आमकां खबर आसा तो कितें सांगतलो म्हूण आमचे डोळे आमचे कानूय बंद करता चलता आतां टायम सगळे पळयता कितलो मिनीट घेतलो 10 मिनट घेतलो तर 10 मिनट सुसेग करुया तो म्हणजे बरो हाका म्हणटा ताका लागून हे सगळे प्रसंगदार प्रिचर्स आनी एक जावन आसा भाग्यवंत आंतोन तो एक प्रसंगदार तो कसो जालो प्रसंगदार पयलो तो आसलो ही वॉज एन अगस्टिनियन मंक हांव तुमकां खबर आसा 2 days आय वॉज इन बॉम्बे प्रिचींग ऑन सेंट एंथनी आनी हांवें म्हजो विशय एन अगस्टिनियन मंक बिकम्स अ फ्रांसिस्कन टू टेल अबाउट जीजस जेजूचे तो सांगूंक अगस्टिनियन मंक म्हणल्यार भितर ते आसता मागणी करता देवस म्हूण आनी एक दीस जालो 3 फ्रांसिस्कन फादर्स आयले तेंच्या घरांत रावन आनी मागीर ते गेले मोराको प्रवचन करूंक ते येवंक ना तेंची कूड आयली आनी वो फादर एंथनी त्याने पळयलो तो हे गेले देवाची उतराची पुरगोटणी केली आनी आतां पळयात आतां कितें जालें ते मार्टर स्ट्रेट टिकेट टू हेवन वॉट इज दॅट म्हणात टिकेट टू हेवन स्वर्गार पावले तुमकां पावूंक जाय स्वर्गार मार्टर जायात मार्टर तर तशें टिकेट टू हेवन एंथनी फादर एंथनी पळयलो म्हणून म्हाकाय तशें जावंक जाय आनी त्या कारणाक लागून तो अगस्टिनियन सेमिनरी मॉनिस्ट्री सोडून फ्रांसिस्कन तो जालो आमच्या समुदायात तो भितर सरलो भाग्यवंत फ्रांसिसाक तो मेवलो आनी प्रिच्या भावनीनो पळोवन गेल्यार इफ यू सी द स्टॅच्यू ऑफ सेंट एंथनी इफ यू सी देर इज अ ब्रावन हॅबिट केन्नाय पळयात ओके सम ओरिजिनल पिक्चर यू सी ब्रावन हॅबिट आनी मागीर सकल आमी पळयता वायट ते कितें दाखयता की तो अगस्टिनियन आहलो मागीर तो फ्रांसिस्कन जालो आनी तो बोरवाशान भरलेलो म्हूण म्हाका प्रवचन करूंक जाय आय वॉन्ट टू गो असली मोना असली चिंतना घेवन प्रिच्या भावनेन तो गेलो पण जावंक ना तो दुबेन पडलो मागीर ताका पादवान घायले म्हूण आनी थंय तो उमेदीन भरलेलो आपले फिगर्जीन येवन प्रसंगदार म्हणल्यार प्रवचन करूंक लागलो पण कोण आयकूंक तयार ना कित्याक लोकांक नाका सर्वांक नाका जाय तुमकां तुमी व्हेरी स्मार्ट पीपल होय म्हणनाय नाय म्हणनाय तर सर्वांक नाका जाय थँक गॉड कोण कोण होय होय म्हणटा कोण म्हणटा तूं म्हूण फादर कितें म्हणपाचें आतां बेगीन संपय तो भाव म्हणलो असली परिस्थिती सर्मांव कित्याक सर्मांत आमी तुमकां सांगता देवाच्या उतराची समजोरी बरें करून दिता
आता किती एवरी हाय फाय ओके 1 तासाचो मीस मागीर जालो संपले 1 तास चड घेवं नाका कोणी तुमकां सांगले ते मीस 1 तासाचो मीस अर्ध्या तासाचो 15 मिनटाचो मीस युक्रिस्ट आणि हो एक भाग जावन आसा सरमाव तर जेन्ना फेस्ताच्या मिसाक येता तयार करून यात म्हणून नाका म्हाका एक येणे तेणे वचून जाय रिट्रीटाक वयता आसतना कशें तुका कांयच ना फकत तूं रिट्रीटांत आसा आनी केन्ना तुका आपयल्या कितें सांगल्यार तूं आयकतच रावता यू आर प्रिपेर्ड फॉर दॅट आर यू प्रिपेर्ड टुडे आय नो यू आर नायसली प्रिपेर्ड बट वॉट अबाउट प्रिपरेशन ऑफ द हार्ट अँड मायंड तर भाग्यवंत फादर अँथनी तो फादर अँथनी प्रवचन करून गेलो लोकांक आयकूंक ना मागीर खंय गेलो तेचो पयलोच मिलाग्र कितें मासली दर्या लागीं गेलो आनी सरमाव दिवंक लागलो आनी सगळी मासली भायर आयली आनी थँक गॉड तुमी निश्तेकार पळयल्यार रोखडेच गाल घालून घेतल्यात मासली येस न्हू पण तुमी सरमाव आयकचे ना कितें खावंक मेळटा खा पी आनी विसर सारकें की ना आतां होय की मुनात की ना मुनात तो पुरीच्या वावरत असलो मागीर लोकांनी पळयलो आनी लोकांनी पळयलो आरे मिलाग्र जालें म्हूण तेचें उतर आयकूंक ते आयल्यार तो पुरीच्या भाव भयणीनो पळोवन गेल्यार हो बोरवांचो आमकां फोटो येना बोरवांचो आमकां फोटो येना आमच्या जिवितांत आसा भावात बोरवाशान मोगात आसा कितलो हाऊ मच कितलो आमी जेजूचो मोग करता कितलो मोग तुजो भावात आसा कितलो मोग तुजो बोरवांचो आसा जस्ट क्वेश्चन युअर सेल्फ प्रश्न करात कितलो म्हजो भावात कितलो म्हजो आसा तर जायते पावटी आमचे सगळो बोरवांचो इट गोज टू द टेस्ट जाय तो भावात आसूं दी बोरवांचो आसूं दी मोग आसूं दी आमचो टेस्ट जाता तान्यांत आमी पडटा वायट आमी करता एकामेकाचो मोग करा जसो हांवें तुमचो मोग केलो करता आमी करता तो भुरग्या भाव भयणीनो म्हजो बोरवांचो म्हजो भावाक टॉसाक गेलो आनी तो जावन आसलो 13 जून 1987 13 जून 1987 म्हजो भावात म्हजो बोरवांचो फॉर द टॉस म्हणल्यार कितें पास की फेल म्हजो रिजल्ट आसो दीस 13 जून 1987 म्हजो रिजल्ट आसो दीस आनी आतां 13 जुनाक आसा मागीर हांवें स्टार्ट केलें नविना कितें करता नविना कितें तरी मेवतले सारकें की ना येस नो बिकॉज वी आर गोइंग टू गेट दॅट तर हांव यू नो आय वॉज सो माय मदर म्हजी मम्मी सांगता वच मागणे कर तो 9 दिसाचो नविना यू नो आर लेडी ऑफ गुड कावन्सील चर्च त्या इगर्जेंत हांव ऑल्टर बॉय हांव लिजन ऑफ मॅरी हांव यूथ क्लब मेंबर आनी त्याच इगर्जेंत हांव फादर जालो त्याच इगर्जेचो हांव विगार जालो आनी मागीर 25 इयर्स त्याच इगर्जेंत हांवें सेलिब्रेट केले आनी आतां तुमच्या फिगर्जेंत पोंडा सो इट वॉज 13 जून वीच मंथ 87 मुनात हे 1987. स्वप्न नाका तुमच्या घरात वचूं नाका 13 जून 1987 माय लॉर्ड हांवें नविना करून हे भाग्यवंत आनी सो आतां आपल्या इंतेसा पासून मागात कितें मागता हांव पास जावंक कित्याक आय वॉज नॉट शुअर इकॉनॉमिक्स दोज नो इकॉनॉमिक्स आय वॉज व्हेरी बॅड इन इकॉनॉमिक्स आनी शुअर 100% फेल एग्जाम बरोवन आयले आमी सगळे म्हणटा ऑक्टोबर जिंदाबाद म्हणल्यार आमी फेल जाता हांवें म्हणलें ऑक्टोबर जिंदाबाद हांवूय फेल जातलो पण कितें करूं तुमकां हांवें सेमिनरीक बरयलें चीट की हांव येता हांवें फॉर्म भरले सगळें जालें आनी आतां फेल जाल्यार गेलो तुमकां फादर फ्रांसीस मेळचो ना हांव फ्रांसीस TC I would have become a train ticket collector okay I would have given you free ticket तो तुमच्या भाव भयणीनो त्याचे तर हांव मागणे 9 दीस हांव मागणे गेलो हे देव बागेन पाव बागेन फ्रांतरी प्लीज म्हाका पास कर 12 जून सांजेचो वेळ रिजल्ट त्या बोर्डार आसा मिन्स आनी नेक्स्ट डे रिजल्ट येता हांव गेलो बोर्डांत sign only there was a board education board
आय वेंट टू सी ना नंबर घालू ना तू 10 रुपये दी तू पास किंवा फेल झाल्यार म्हणटा 10 रुपये 1987 10 रुपये म्हणल्यार आयज कितले जाता 1000 की 100 रुपये आज जाता इन दीस टुडे. म्हज्या लागीं नाका कित्याक फेल जाल्यार 10 रुपये गेले. असू दी पाणीपुरी खाऊया आणि वडापाव खाऊया. तर हांवें दिवून ना. गेलो सकाळी उठून न्हावून भिवून रेडी जालो. म्हज्या आवयन तेल बील घायले सगळे नमान करून चला आतां हांव रिजल्ट घेवन वयता. आनी मम्मीक सांगले मम्मी बाय वयता हांव. मम्मी खबर ना हांव सगळें संपलो हांव धांवता आतां घर सोडून. कित्याक फेल जाल्यार म्हजो डॅडी म्हाका सोडचो ना मारतलो. आयज कालचे भुरगे म्हणटा मार मार आमकां नाका सारकें की ना. म्हाज्या डॅडीक भिवलो म्हूण हांव मम्मी बाय आं सगळे म्हणटा बाय बाय वयता. गेलो नविनाक सकाळचो नविना फादर एग्नेल ताका सांगले फादर म्हजे खातीर माग हांव पास जाल्यार. फ्रांसीस जे बरयलो तो येतलोच. फादर मिलाग्र जाता. दॅट टायम सेड मेरिकल्स कॅन हॅपन फादर. मागले ताणें आमच्या भुरग्या खातीर मागुया जेणे परीक्षा बरयले आनी ताका खबर आसा हांव फ्रांसिस्कन जावचो आसा. हांव गेलो म्हज्या कॉलेजान वयता आसतना कुछ कुछ होता है धक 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 पास फेल पास बरें सकल बरोवांचो फोटो येना आतां बरोवांचो आनी भावात फोटो येना. तेन्ना म्हाका खबर ना भाग्यवन पावलून सांगले बरोवांचो फोटो येना. पण हांव वयता आसतना एक इश्ट मेवलो अरे मैं तो पास हो गया. मतलब मेरे को मालूम नहीं यार मैं इकोनॉमिक्स में आनी वचून कॉलेजा लागीं उबो रावलो हांव भायर. हांव सर आनी हांव हिरो जालो एक व्हडलो झिरो. भायर वचा सर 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 हॅलो सर पास के फेल. फ्रांसीस पास. सर मजाक नाही करना आयज तू फोकान करू नाका सांग पास की फेल. पास जालो रे ए पास हो गया. बोला सर और एक बार बोला अरे पास हो गया जा पांडे सर पांडे. गेलो हांव पास हो गया. देखता पास कितले पर्सेंटेज म्हाका सांगू नाका ओके. तपरीच्या भाव भयणीनो बरोवांचो फोटो येना. जायते पावटी आमचो बरोवांचो कितलो आसता. तर मग ताका लागून सगळे प्रवचन करून घेता. ताका लागून फादर एंथनी पाडवार गेलो तो त्यांचो भावात बोरवांचो मोग वाडो. तर आमचो ह्या संतांक आनी भक्तांक आमी पळयता ते सांगना म्हजो पाटलो करात. कुणाचो पाटलो करात? जेजूचो पाटलो करात. आमी जायते पावटी सगळे संत आनी भक्तांक दवरता जेजूक सोडून दिता. सायबीन माय जुजे आनी सगळे जाय आनी भाग्यवंत जाय पण जेजू नाच. तर आमकां जेजूच जाय. सायबीन माय म्हणटा जॉन 2:5 म्हणत John 2:5. म्हजो पूत कितें सांगता ते कोरात म्हणत. म्हजो पूत कितें तर भाग्यवंत आंतोनी सांगून हांव सांगता ते कोरात ना. जेजू सांगता ते कोरात. प्रवचन केल्या तो आपल्या विशीं सांगिनाय तो जेजू विशीं सांगता आनी लोकांचो भावात बोरवांचो मोग तो वाडयता. भावात आनी मोग तो वाडयता. तसोच आमचो भावात बोरवांचो मोग वाडूंक जाय. हे संत आनी भक्त आमचे खातीर विनोदी करता. दे प्रे फॉर अस आनी आमचे खातीर मिलाग्र मागता जेजू लागीं. सायबीन मागता जेजू लागीं. संत आंतोनी दिनाय मागता तो जेजू लागीं. सायबीन मागता जेजू लागीं. यांच्या लागीं वायन ना. तसोच संत आंतोनी मागता जेजू लागीं आनी जेजू त्यांच्या खातीर आमच्या खातीर मागणे आमचे सगळे आमच्या मागण्याक तो पावता. तोपरीच्या भाव भयणीनो हे सगळे संत आनी भक्त व्हेरी गुड बट डोंट कीप देम इन फ्रंट ऑफ जीसस. जेजू मुखार ताका दवरूं नाका. जेजूक पळयात तुमी. हे सगळे वाट जावन आसा आमकां जेजूक पळोवन. एक बेबदो आयलो म्हूण आनी तो पळयता जायते लोक हेने वयता खंय तरी मागण्यो करूंक आनी विचारता कितें जाता. अरे हेने गेल्यार तुका मेवता कितें जाय तो मेवता अशें. तो बेबदो गेलो आनी पळयता भाग्यवंत आंतोनी हो कोण. तो म्हणटा हे एंथनी बोगा म्हाका न्ही दर एक दीस एक बॉटल दी आं व्हडली बॉटल पिवंक. फाल्यां तूं दिवचो ना हांव तुका काबार करतलो. साक्रिस्तांवान आयकलें आनी म्हणलें फादर
तो बेबतो आपलो शेजारी तो म्हणटा ही इमाज हांव मोडून उडयतलो फाल्यां सोरूंक येवचो ना त्या लागून. आनी मागीर सगळे देवसाव जाल्या उपरांत फादर पॅरिश प्रिस्ट तो ल्हान इमाज घालून दवरता आनी तो बेबदो येता आनी ताका दिसता हे तुजो बापूय खंय गेलो रे. तो म्हणजे भाव भयणीन पळयात तो आमचोय भावा तरी बोरवांचो भाग्यवंत आंतोनी आमकां जेजूची वाट दाखयता. तो जायते मिलाग्र ताणें जेजू खातीर केलो. आमचो भावा तरी बोरवाचो वाडूंक हांव तुमकां सगळे मिलाग्र सांगनाय. 13 miracles, you know all the 13 miracles? Don't worry, you go to my YouTube channel and you'll see all the 13 miracles. हांवें जायते बरे करून समजोनी दिली. तर जायते मिलाग्र आसा भाग्यवंत आंतोनीचे 13 मिलाग्र तरी आमच्या खातीर करता. तर जाय तो भावा तरी बोरवांचो मोग आमकां वाडूंक जाय. आनी जेजू विशीं चड करून जेजू विशीं आयज आमी निश्कोलंक सायबिमाची परब करता. येस नो निश्कोलंक सायबिमाची काळजाची परब कालीज भाग्यवंत आंतरचे कालीज जेजूक लासतले. आमी म्हणटा न्ही ते गायन कालीज मोजे लालेता तुका गाय रे डेविड सिंग ये नाय ट्यून दी. कालीज मोजे लालेता तुका ना फेलिक्स आसा की ना ते कांतर कालीज ऐकू ना केन्ना. See, they did not hear. You heard. All of you sing. Sing. माझ्या मोगाळ देवा तो डेव्हिड सोदता कालीज काही लायलेता. तो पयशे भावयलो कालीज भाग्यवंत आंतोनीचे सायबीन मायचे तशेंच आमची कालीज करूंक जाय. आमची कालीज खंय आसा तुमचे कालीज खंय आसा रे. सगळे चिंता म्हाका पळयता. तर एक मनीस मेलो त्याची कूड हाडली आनी भाग्यवंत फ्रांसीस प्रसंगदार भाग्यवंत एंथनी फादर एंथनी प्रिचींग आनी त्याने पळयलें आनी म्हणलें याचे कालीज येना. याचे कालीज त्याच्या तिजोरींत आसा. इट इज इन हीज वेल्थ. सगळे हांसूंक लागले हे कितें उलयता. ते गेले आनी पळयले. दे ओपन द ट्रेजर एंड दे फावंड हिज हार्ट देर. तो प्रिच्या भाव भयणो आमची कालीज जेजू खातीर भेटोया. भाग्यवंत आंतोनी सगळे संत आनी भक्त आमकां जेजूची वाट दाखयता. जेजू जावन आसा वाट सोद आनी जिवीत म्हणात. आनी हो जेजू आयलो जॉन 10:10 म्हणात. John 10:10. I have come to give you life I have come to give life in all his abundance. in all the तर abundance. जेजू आयलो जिवीत दिवंक. हे जिवीत आमकां जिवंक हे सगळे संत आनी भक्त आमकां आदार दिता. तर प्रिय भाव भयणीनो 1 Corinthians 13:13 म्हणात परतून 1 Corinthians 13:13. भावात भावात बोरवांचो बरवसो आनी मोग आणि मोग हे 3 वस्तू आमी करूया. हात जोडुया डोळे बंद करात. आयज आमी भाग्यवंत संत आंतोनीची परब करता आसतना एकठांय जाल्या तर आमचो भावात बोरवांचो मोग आमी वाडुया. भाग्यवंत आंतोनीक जाय सायबिमाक जाय सगळ्या संतांनी भक्तांक जाय की आमी आमची नदर जेजूचेर घालूंक. जेजूक जाय तशी जिवीत जिवंक वायट पयस करूंक बरी आपणावंक आमच्यो कोरण्यो बऱ्यो जावंक मोग वाडूंक हे सगळें करूंक आमकां त्यांची मजती जाय त्यांचो आदार जाय. तोच आदार ह्या मिसाची बलिदानांत आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर एकामेका खातीर मागुया. सगळीं विरावया. भावाट चड गरजेचे आमच्या भावाची नवसोनी करून सगळे बराबर म्हणया. सोत मानता देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रोसणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं समावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कोसोसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्या मध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची जिव्यान मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक
कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें पुनर्जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची सगळी मागणी एकठांय करून बापा मुखार भाग्यवन संतांची विनोतेन मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपल्या हातांत घेतलेली जबाबदारी तरेकवार आव्हाडां मदें फुडें व्हरतना आपले शिकवणेन आनी देखीन ते बोरभाशाचे दिवे जावंक तांकां जाणवाय आनी बोल बागीवंत आतोनीचे मजतीन बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा दोयाळ बापा दोयाळ बापा दोयाळ बापा आमचे मागणी तूं आयकून घे तूं आयकून घे आमचे मागणी तूं आयकून घे तूं आयकून घे. देशाच्या फुडाऱ्यांनी एकठांय येवन शांती समाधानाची वाट सोदून काडून समाजान शांती हाडूंक वावरूंक बागीवंत आतोनीचे मजतीन बापाचो आदार तांकां मागुया. दोयाळ बापा दोयाळ बापा दोयाळ बापा दोयाळ बापा आमचे मागणी तूं आयकून घे तूं आयकून घे आमचे मागणी तूं आयकून घे तूं आयकून घे. आयज आमचे खातीर मिसाची भेट भेटोवंक देवाचे उतर परगोट केलेल्या रेव्हरंड फादर फ्रांसीस रुजारियो आनी फादर हेमंत तशेंच त्रेजनाच्या दिसांनी फादर लेस्टर कार्दोजो फादर सेल्वी आतांव फादर बेन्सन कुलाको फादर जॉग्री क्रूज फादर रॉयल रापासो फादर जोकी फेर्नांदीस फादर ओनासियो डिक्रूज फादर क्रेस्टन वाज देवाचे उतर परगटोवंक वावुरल्यात. सगळे याज्ञीक भावांचेर साबार बेसांवां बागीवंत आतोनीचे मजतीन बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा दोयाळ बापा दोयाळ बापा दोयाळ बापा आमचे मागणी तूं आयकून घे तूं आयकून घे आमचे मागणी तूं आयकून घे तूं आयकून घे. आमच्या गांवच्या दर एक भावा भयणीचें कुटुंब बोरवाशान भरून जेजूच्या एकचारान वाडोवंक जेजूचे नीज गोवाय आमी जावं आमकां कृपा आनी बोल बागीवंत आतोनीचे मजतीन बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा दोयाळ बापा दोयाळ बापा दोयाळ बापा आमचे मागणी तूं आयकून घे तूं आयकून घे आमचे मागणी तूं आयकून घे तूं आयकून घे. आमचे हात जोडुया डोळे बंद करुया आप आपली खाजगी मागणी बापा मुखार दवरुया. भाग्यवन आंतोनी आमकां पावंक तो आमचे खातीर मागणी करता की आमी जे खोरे पाटलावदां जावं तर आमची कुटुंब बरें जावं आमी सगळीं एका मनाची एका काळजाची जावं भावात बोरवांचो मोग सदांच आमच्या घरांत आसूं त्या प्रमाणे आमी जिवंक मागुया आनी चड करून ह्या समुदाय खातीर मागुया. सगळ्यांनी एका मनाची एका काळजाची जावं आनी इगर्जेचे आनी सगळी येवजण आसा तेच्यान वांटो घेवंक. सायबीन मातसो उलो आमकां सगल्यांक जॉन 2:5 म्हजो पूत कितें सांगता तें करात तर जेजू सांगता तें करूंक आमकां सायबीन मातसो सगळे संतांचो भक्तांचो आदार जाय. तर सायबीन मागीर उलो मारून सगळे बराबर म्हणुया. नमान मरे गुरबे सर्विस फॉर क्रायस्टा ओसऱ्यामध्ये तू सदो अरिसतो तुझो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भोव दयाल आनी काकुळसर बापा भावातान बोरवाशान मोगान आमची सगळी मागणी तुज्या मुखार दवरल्यात. भाग्यवंत संतान तुजी विनवतेन ते आमकां फावो जावंक तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. रोंपी
एक झाड किल्लोन ताची रोंपी जाता आनी ही रोंपी एक दीस फुलां फळां दितल्यो म्हूण बोरवशान आमी रावता आनी बरीं फुलां फळां मेळटच आमी संतोसता आनी बोरवशान आमकां फटोवंक ना अशें उद्गारता. हे रोंपे भाशेन आमचें क्रिस्ती जिवीत. आमी आमचें जिवीत देवाचे कृपेन जिवन क्रिस्ती जिविताचे तोरीकवार बरीं फुलां फळां पवित्र सभेक आनी समाजाक उत्पन्न करूंक आमचे आवडे याज्ञिकाच्या हातान ही रोंपी दिताना बापाक भेटोवया. उंडो आनी सोरो. एक उंडो आनी सोरो आपल्याकूच मोडून दिवपाची खुणा. जायते गोव धुलून आनी दाको पिळून ही दानां तयार जाल्यात. तर ह्या खुणा वरवीं आमचें जिवीत बापाक उबारतना आमी सेवेचे आनी पोरचे खातीर आमकांच मोडून दिवपी पोरजां जावंक आनी तोरेकवार परिस्थितीक सांपडलेल्या गरजेवंता पासत बोरवसाची किरणां उत्पन्न करतलीं खरीं हात्यारां जावंक आमचे आवडे उंडो आनी सोरो याज्ञिकाच्या हातान दिताना बापाक भेटोवया. दाना तयारीच्या वेळार आमी गीत घेवया. हिम नंबर C23, पेज नंबर 38, C23. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणीनो म्हजेर तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेव. सोर पदवीदार देवा भाग्यवंत आंतोनीच्या परबे दिसा आमी भेटयता ते दानाचे दिश्ट घाल. अशें सोम्या जेच्या कश्टान मरणाचो घुट समोर म्हूण आमी जे कितें करता ताची देख घेवंक शिकोर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं तुमची गाल जावं बारात आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पवित्र सासनाचे देवा क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सोरूंक आनी सोबत आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो अँथनी संत अंतोनी तुज्या भक्ताच्या परबेन तुज्या पवित्र सभेक तूं संतोष दिताय अशें ताचे भाग्यवंत जिविताचे देखीन तूं तिका धिरान भरताय ताचे शिकवणेन तूं तिका गिन्यानान उजवाडायताय आनी ताच्या मागण्यांक वरवीं तूं तिका सांबाळताय देखून सोर देवदूतां तरी संतान भक्तां संगती तुजे मोहिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायता सर्वेस्परा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्राची जोड देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून दाना पवित्र कर म्हणून आमी मागता जाव ती आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कोश्ट मरून सोसून आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या सिसान दिलो म्हणून भोव तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली तुका दिनवासू ती आपल्या सिसान दिली म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियात ही म्हज्या रोगताची काळज नवे आनी सासणी कोर्राचे रगत पातकांचे बोगसरी मेवच्याक तुमचे पासत आनी सबारा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरात सोम्या तुझे मरण आमी समारोपता आनी तू परत येसो तुझे पुनर्जीवन देखून सर्वेस्वरा समेत जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनरुज्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोबीची काळज भेटयता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता क्रिस्ताच्या कुडींत रोगतांत वांटो घेतला आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता सर्वेस्पुरा आके पृथ्वीचे विस्तार लोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर अशें लेव आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप निरफेराव आमच्या गांवली बापा सिम्या आदार गांवली बाप आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान सोपोवन कर तशेंच पुनर्जन्मपणाच्या भरवाश्यान अंतरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावणीचो उगडास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची काकूत करूंक मागता अशें भागवंत आंकवार मरिये देवाचे मेज सांगाती भागवंत जुजे तिचो पती भागवंत धर्मदूता भागवंत आंतोन आनी सरूर तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या सांता भक्ता बराबर
सासण्याच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाकाणूक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या संगातानी ताच्या ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटा देवा सूर पदवेदार बापा सुरमान आनी मोहिमा तुका सासनाचे सासना. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडवंदरची आज्ञा मनात धरून ताने शिकवलेले प्रार्थन धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवो, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोय आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेश्वरा सुरवायटांतली आमकां निबाद दया करून जिवतान सबुजका आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी ओत्रेक बरभाशेन ओत्रेकल्यान आमकां तुज्या उदर काकुदी सोर पातनी सुटोय आनी सोर आकांतान ती वाटय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पण तुज्या पवित्र सभेचो भाव तसो दिश्ट घाल आनी तुजे कशी परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनचे सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं आनी तुमच्या आत्म्याक सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ती देवाची शेलीय संसारचे पाप काढता ती शेल्याच्या जेवणा कापयल्यान ते सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी घेताना आमी गायन करूया. हिम नंबर D45 पेज नंबर 73 D45.
दिनवासनेक आमी गीत घेवया हिम नंबर R15 पेज नंबर 182 R15. हात जोडूया, डोळे बंद करात. काइंडली जॉइन हँड्स, क्लोज युअर आईज.
रेवलेशन 3:20 हांव तुमच्या काळजाच्या दारार मारता. जो आपल्या काळजाचे दार म्हज्या खातीर उगडते हांव बसून तेचे बरोबर जेवतलो तूं म्हज्या संगाता. Revelation 3:20 I knock at the door of your hearts, anyone who opens the house to me, I will enter and dine with him, he with me. तो जेजू आसा आनी हो जेजूचेर भावात आनी बोरबांचो ह्या जेजूक आमकां मोग दाखोवंक जाय. सगळे प्रसंगदार तशेंच म्हणटा. भाग्यवंत आंतोनीन दाखोवन दिलो की जेजू खरोच आसा ह्या उंड्याच्या रुपान. He showed by the miracle of the donkey how the donkey bowed down at the Eucharist. The जेजू आमचे जिवीत समोर पळोवया. जेजू मुखार आमचे संपूर्ण जिवीत दवरुया. आमच्या कुटुंबाचे, आमच्या समुदायाचे, आमच्या वावराचे, संबंदाचे जेजू भाशेन आमी जावंक उतरांनी कोरण्यांनी मागुया. तर ह्या वेळार भाग्यवंत आंतोनी आमच्या खातीर मजती करूं. म्हज्या संगत म्हणा मॅथ्यू 10:27 Matthew 10:27 सोमी म्हणटा सोमी म्हणटा हांव तुमकां कालोकांत सांगता काळोखान सांगता ते तुमी हे तुमी दिसा उजवाडा सांगात दिसा उजवाडा सांगात आनी कानान फुटफुटलेले तुमी आयकोला ते पाठसार थावन परगोट करात. प्रार्थूया. सोरवेस्परा खोरो भावात परगटूंक भाग्यवंत संत आंतोनीन थांबोवन आसलेल्या कोस्तान वावरान आपलो जीव जोरायलो. ताचे परवे दिसा आमी घेतलेल्या दैवीक जेवणाच्या बोलान आमकां त्याच भावातान थीर कोर आनी उतरांनी तशेंच कोरण्यांनी तो परगटूंक आमकां हुरबेन भोर. क्रिस्ता आमच्या समेया वरवीं आमेन. बसुया. सगल्यांक तुमकां सांत आंतोनीच्या फेस्ताची उनवुनीत परबी आवडटा. आयच्या दिसा आमकां फेस्ताक फुलां डोनेट केल्या लिझन मस्कारेनस, बँड वेलविशर, केक वॉल्टर एन वालांका, वन वेस्टमॅन क्लिफ डिसिल्वा, रोजरी वेलविशर, बायबल स्टँड वेलविशर, ₹1,000 वेलविशर, ₹2,000 क्लेमी फेर्नांडीस, ऑल्टो क्लॉथ वेलविशर, ऑल्टो सर्वीस ड्रेस स्वेलन पेरेरा. तशेंच आमकां नोवेनाच्या दिसांनी आनी ह्या दिसांनी डोनेशन येयलां. फ्लावर्स डोनेट केल्या सावियो फेर्नांडीस, जो गोमिस, प्रिसिला फेर्नांडीस, एरन एन ब्रुना मिरांडा, ₹10,000 ग्रिफन एंड पेटन डिस्कोस्टा, अर्विन इन मेमरी ऑफ जो संतान एंड एल्डास राटो, ₹6,000 वेलविशर, ₹5,000 जॉन टी जीजस बारेटो, गाब्रू गोमिस, जो गोमिस वेलविशर, डेरिक मस्कारेनस वेलविशर, फ्लाविया मातियस, देवदिता एंड जोकी वाज वेलविशर, जीवन सिक्वेरा एंड फॅमिली, ₹2,000 वेलविशर, मान्युएल अग्नेलो सांतानो, क्रिसिया फेर्नांडीस, ₹1,300 डेन्सिया पेरेरा, ₹1,000 बेरिटा एंड बेलिस्टन फेर्नांडीस वेलविशर, सुलक्षा गावडे, हेरिक कल्डेरा, विशाल मानरेकर, लिजेंड्रा डिकोस्टा, जॉन अनुराध वेलविशर, रेलन डिकोस्टा वेलविशर, एंटनी डायस, मारियानो ग्रासियस, इरिनियो डिनीस, कॉन्स्टांटिनो फेर्नांडीस, स्कायला एन नेतन वाज वेलविशर, फ्रांसिस एडना नुनीस,
rupees 500, Anthony Wallis, Albertine Gomez, rupees 200, Maruti Sutar, rupees 1111, Jatin Parker. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयच्या दिसाचो सुयोग घेवन पयले सुवातेर दोनया देवाक दिनवासता. 13 दिसांची लांबदीक आत्मीक तयारी करून आयज आमी भाग्यवंत आंतोनोची परब व्हडा भक्तीपणान समोर ओंपता. ही परब आमकां फलादीक जावंक आनी आत्मीक जिवितांत आमी वाडूंक जायत्यांनी आमकां आदार सहकार दिला. उदीक करून जायत्या आमच्या याज्ञीक भावांनी पवित्र मिसाची भेट आमच्या पासोन भेटोवन देवाच्या उतराची मोडणी आमच्या पासत केली. रेव्हरंड फादर फ्रांसीस रोजारियो, फादर लेस्टर कार्दोजो, फादर सेविल आंताव, फादर पॉली लोबो, फादर मोविनो मिनेझिस, फादर बेन्सन कुलासो, फादर ग्रेगरी क्रूज, फादर रॉयल रापोजो, फादर जोकिम फेर्नांडीस, फादर ऑनेसिस डी क्रूज, फादर क्रेस्टन वाज आनी फादर वेन्सी पिंटो, तुमकां सगल्यांक कॉपेलाच्या कमिटीच्या नांवान कालसाचे खोलायेंत धांवन देव बरें करूं म्हणटा. आनी खेरीत भाशेन आयची ही परब समोर ओंपतल्या आमच्या याज्ञीक भावांक रेव्हरंड फादर फ्रांसीस रोजारियो, फादर हेमंत केस, फादर अनिल, फादर नीरज आनी फादर बेंजामीन तुम्हा सगल्यांचेर आनी तुमच्या वावराचेर सुभा आशिर्वाद मागता. तेच परी सेवा धर्म ऑर्ताबोरीत करूंक आदार दिल्ल्या एलिझाबेथ कुयेलोक आमी दिनवासता. तशेंच गायन मंडलाक आमी दिनवासता. उदीक करून आल्फ्रेड आंद्राद, डेविड सिल्वेरा, सेबी गोम्स, सिबन आंद्राद, ऑस्विन मास्कारेनस आनी मॅक्सन डायस वाजोंत्रां वाजोवन आमकां आदार दिल्ल्या पासत. देव बरें करूं म्हणटा सगल्या आमच्या वेदी सेवकांक, युक्रिस्टीक मिनिस्टर्स आनी हेर दुसऱ्यांनी दिसा दिसपट्टी मिसाची तयारी करूंक आदार दिल्ल्या पासत. दिनवासता जॉन मास्कारेनस ह्या भावाक सदांच आमची त्रेजेनां यूट्यूबार लायव्ह घालून सगल्या लोकांक पावयल्या पासत. देव बरें करूं म्हणटा ओलाव गोम्स त्रेजेना दिसांनी आमकां स्पीकर दिवन आदार दिल्ल्या पासत. दिनवासता ग्रेसी रॉड्रिगीस आनी क्लेमेंटिना फेर्नांडीस आमकां फेस्ताक फ्लावर अरेंजमेंट करूंक दिल्ल्या पासत. त्रेजेना दिसांनी आमकां कार पार्किंग करूंक सुवात दिल्ल्या पासत देव बरें करूं म्हणटा संदीप खांडेपारकर, मंदार खांडेपारकर आनी ग्लोरिया राटो. देव बरें करूं म्हणटा लविशा फेर्नांडीस आनी वियाना फेर्नांडीस त्रेजेना दिसांनी मिसाची इंतेसावां बरोवंक आदार दिल्ल्या पासत. दिनवासता जुजे मास्करेनस, लॉरेन्स गोम्स आनी गॉडविन फेर्नांडीस त्रेजेना दिसांनी मिसाची मांडावळ करूंक आदार दिल्ल्या पासत. जायत्या भावा भयणांनी आमकां परबे खातीर डोनेशनां दिल्यात. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. तशेंच सगल्या आमच्या गांवच्या लोकांनी आनी अदीक करून आमच्या कॉपेलाचे कमिटीक देव बरें करूं म्हणटा. त्रेजेना दिसांनी व्हडे उर्बेन काम करून ही परब करूंक आदार दिल्ल्या पासत. सगल्यांचेर भाग्यवंत आंतोनीचो आशिर्वाद मागता. प्रितीच्या भाव भयणो, लास्ट अनाउन्समेंट्स. आयज आमचे मदें आसलो पाद्री नांवान आमी तुमकां भाग्यवंत आंतोनीचो खुशाल भरीत परब दीस आवडयता. Happy feast of Saint Anthony. Wish you the same, Father. After this feast mass, Saint Vincent de Paul, societyचे member, कोपेलाचे भायर रावल्यात, तांकां तुमचो आधार दे. Kindly be generous to the Vincent de Paul members as they stand outside for the poor, sick and suffering people. And फाल्यां आयतार this Sokali Miss 6:45 a.m. at Opa Chapel. Opa Chapel at 6:45 a.m. And दूसरो मिस Carey Chapel 8 o'clock. Catechism class are starting officially. All children and parents are requested to come for the 8 o'clock Carey Mass.
For this academic year, we are starting tomorrow the catechism class. Culture tray collection rupees 8,830 rupees. Thank you for your generous offerings and help. Good morning, my dear good people. Good morning. Father. Happy feast. Wish you the same, Father. तुमकां सगळ्यांक पळोवन आमी खुशाल जाल्या आनी भाग्यवन संत अंतोनी आमचे खातीर मागणी करता एज ए टोल्ड ही प्रेज फॉर अस की आमी एका मनाची एका काळजाची जावं जेजूचे खरे पाटलावदार जावं तर आमी पाटलावदार नासतना जावुया बरें मन बरें काळजां करुया आनी जेजूचे खरे साक्षीदार जावुया तेच आमची मागणी आनी तुमकां उगडास करून दिता की आमच्या पॅरिशान जाय तो कार्यक्रम ह्या वर्स आसा तो तुमी त्याचेर वांटो घेवंक जाय बिकॉज दीस इयर आमचे पॅरीश सिजन ऑफ क्रिएशन पॅरीश तर जायते आमी केले म्हूण सायकल रॅली जायते तुमी दिश्टीच पडूंक ना ॲटलिस्ट इफ यू डोंट हॅव सायकल कम इन स्टँड देर अँड क्लॅप दुसरी वस्तू म्हणल्यार एनवायरमेंट डे आमी केल्या सगळ्या कुटुंबाक एक एक झाडां आमी दिल्या तर त्याची आमी वी आर गो टू चॅक अँड देन यू बेटर प्लांट बिकॉज वी हॅव सेंड इट टू यू टू युअर फॅमिली बिकॉज दीस इज द इयर 800 years आणि आमकां भाग मेवलो दॅट ऑल इन ऑल ओवर द डायसीस वी आर द सीजन ऑफ क्रिएशन पॅरीश आनी जायते कार्यक्रम आसा आनी परतून 17 तारखेर एक कार्यक्रम आसा ऑल द एनिमेटर्स एवरीबडी मस्ट कम आमकां कितें करूंक जाय कशी मांडवल करूंक जाय ते शिकूंक जाय तर मातशें चुकोय नाका कितें सांगलेलें आसा तुमी तें करतल्यात म्हूण तेन्ना आमी म्हणटा एका मनाची एका काळजाची देन वी आर ऑफ वन हार्ट वन मायंड अशेंच तुमचें जावंक म्हूण मागता सो आय टेक दीस ऑपॉर्च्युनिटी टू थँक ईच एंड एवरी वन ऑफ यू ह्या कपिलाचे कमिटी मेंबर्स जाय तो तेणे तोकोस घेतलो जाय ते आमचे मदें उलोवप जालें दे केम एंड स्पोक टू अस वी नायसली प्लॅन्ड एवरीथींग फॉर यू and I see everything nicely planned, so it may be good and nice. तुमकां सगळ्यांक कपिलाच्या लोकांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा शेवटाच्या आशिर्वादाक उबे रावया सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून या क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन आमी तुमकां धाडटा देवाचे वडोवकार आतां पुरसां
माग आमचे पासून भाग्यवंत संतांतून जेजू क्रिस्तान बसायला ते आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सौर पदवीदार आनी सासणेचे देवा तुवें तुज्या पोरबेक पादवाच्या भाग्यवंत आंतोन पोरजेक पादवाच्या भाग्यवंत आंतोन खोऱ्या भावताचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरजी आकांता तीर आस्कारी जावन दिलोय ताच्या आदारान क्रिस्ती जिविताचे शिकोवन पालून सगल्या आमच्या आडकोलांनी तूं आमच्या आदाराक येताय म्हूण आमकां भोगोशे कोर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुज्या सुबे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियत आनी राजवत चलयताय सासचे सासन सोर्बेस्पोर तुमचे सुमे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं आनी भाग्यवंत संतांतून विनोदेन सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमकां तुमच्या कुटुंबाचेर भुरग्यांचेर शिक्षणाचेर वावराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आमेन